येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. राज्यात रेंट कार गाडयांच्या अपघातात जायत आसा वाढ. चिंचणी रेंट कॅब 4 जाणांक दिवपाचो धपको. थळाव्यांनी गाडी थांबोवन कळयले पुलिसांक. हे घडणुकेचेर चिंचणीचे थळावे जाले फुर्योज. म्हापशा गिरी वाठारात सुक्या तणांक उज्यान घेतलो पेट. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धाव घेत थळाव्यांच्या मजतीन उजो हाडलो आटपात. मडगांव ESI हॉस्पिटलाकडे रस्तो 15 दीस आदींच केल्लो हॉट मिक्स परत उडयलो खणोन. सरकार फटयता लोकांक म्हणटा शेडो कावन्सिलाचो निमंत्रक सावियो पुतिनो. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यात रेंट कार गाडयांच्या अपघातात वाड जायत आसा. चिंचणी वाठारात रेंट कॅब 4 जाणांक धपको दिवपाचे आशिल्ले. लोकांनी ताची गाडी थांबयली आनी पुलिसांक कळीत केले. चिंचणीचे थळावे बरेच फुर्योज जाल्या. ह्या वेळार घडणूक थळार बरोच बोवाळ जालो. पळयात. गोयचे रस्ते गोंयकारांकच बरे पूण पर्यटकांक न्हू. खास करून रेंट कॅब वाल्यांक तर अजिबात न्हू. हांका लागून चुकोन आशिल्ले अपघातांचे बळी जातात. रेंट कॅब बंद करात वा रेंट गाड्यांक ड्रायव्हर दवरात. चिंचणीच्या थळाव्यांनी सरकाराक गाराणे घातला. चिंचणी वाठारात रेंट कॅब 4 जाणांक धपको दिवपाची आशिल्ली. बरे म्हण बरे, कोणाक काय जाले ना. लोकांनी ताची गाडी थांबयली आनी पुलिसांक कळीत केले. पळयात. एक्सिडेंट जावपाचो 4 जाणांक रेंट कार आनी मारपाची. एक गाडयेन 2 जाणां धाकटी भुरगीं आशिल्लीं. तांकां मातसो चुकोन कट जावन ती गाडी गेल्या. मागीर फुडें आमच्याच गोंयकारांक कोणें एकल्यान येवन ती गाडी आडयली. आनी तो कितें म्हणटा खबर आसा, कोणाक काय जावना न्हू, आडयला कित्याक काय म्हणून विचारता तसो. तुका गाडी चलोवपाक कळना, इतले फास्ट हे रस्त्याचेर गाडी चलोवप, ह्यो हायवे काय न्हू. जर तूं गाडी चलयता न्हू, आतां रेंट कार्ड दिता पळय कोण हांकां टुरिस्टांक कोण रेंट कार्ड दिता पळय, तेंच्यांनी न्हू एक ड्रायव्हरूय दिवपा जाय तांकां. कित्याक तांकां गोंयचे रस्ते खबर नासता, काय ना खंयच्यान मदल्यानूच रायट घेता, मदल्यानूच रेस्ट घेता, सायड लायट नासता, काय ना. मदींच ब्रेक मारसान रायट घेता. मागीर फाटल्यान तेंच्यांनी कितें करपाचें? कांयच कळना. हय, ताका आमच्या लोकांनी आडयलो चिंचणीच्या. तुम्ही कितें अपील करतात की रेंट गाडयेचेर ड्रायव्हर दवरचो म्हणून? हय, रेंट गाडयेचेर म्हळ्यार ड्रायव्हर दवरया, रेंट कार्ड दिवपाची बंद करा. दोनी भितरले कितेंय करा. कित्याक तांकां गाडयो काय चलोवपाक कळना आमच्या गोंयच्या रस्त्यांचेर. ते कशा कशें चलयता, लोकांक मारता वयता. तांकां गाडयो घेवन काय फायदो ना. गाडी येताल्यो आनी आमी वयताली. रस्तो वयताली तो ओवरटेक कोण स्पिडीन येयलो आनी ल्हान भुरगीं आसलीं आनी तिंगा म्हाका स्पेस ना तिंगा. मागीर फाटल्यान तेणें काडला आनी ओवरटेक कोण स्पिडीन गेलो, ताका हिंगान थांबयला आमी नियर द चर्च. म्हणजे रेंट कार आमची वयताले मागीर स्पिडीन 4 गाडयां ओवरटेक मारून आमी येतालो. हांव येतालो सारको, हांव एक स्टेप पुरो गेलो मागची सारको उडे म्हाका सांगचो ना आलो. मागीर हांवें काड आनी हांव ते हाटी लागलो, ते हाटी धरले का हिंगेन मोटरसायकल हाड घालून ते धोला. हांव वयतालो आनी गोंक मान रेंट कॅब. आता पुलीस पे पावल्या पुलीस येयला. पुलिसेन हें केलां, पुलीस काडाय बालडे चॅकिंगा वयले तेका उगोडे पुलीस ना. कितें जालें हिंगा? हय, तांकांय उडोवपाचें. आनी तुगे पांया वयल्यान वयता आसले हाडल्या सारको तेंकोन गेलो तो. मागीर तुम्ही मागीर लोकांक सांगले हांगा अशें चाल. कितें दिसता अशें जे फास्ट चलयता तांकां कितें जावपाक जाय दिसता तुका?
एक्शन जावपाक जाय न्हू तेंची The police, it took 45 minutes for the police to come. All to come. Why? Police is ill equipped. Alcohol meter na. They took more than 1 hour to get alcohol meter. They should have everything ready. Property गाडी ना 45 minutes आणि गाडी आता कसं फायदा आम गोवा पोलीस असो गोवा पोलीस ना तिथू बरे आम्ही आमच्याने हँडल करू आता कळतो का म्हणजे आम ऑथॉरिटी को मागत आहे माशी सुधारप कराय चेंज कराय म्हणजे इतलो वेळ लागले आता गाडी येवपाक कोण 10 मिनिट नाका चड पावपा 45 मिनिट्स आय 100 मार्च पडे कळतो का डीएसपी फोन मारलो पीआय मारलो तरी असं गाडी पावना हिंगा म्हणजे आज किती जाले हिंगा एक्सिडेंट आता ते मी चेक केलं न्हू अल्कोहोल टेस्ट केला आणि टेकन फॉर फर्दर मेडिकल त्याची रिपोर्ट येतो आम चोवपाचो अकॉर्डिंग टू मी दिस ड्रायव्हर रेस्ट अँड नेग्लिजन्स ताका बुक करपाचो हे अशें करून फास्ट चलयता आनी लोकांक जीव घेतात विलेज रोड बारीक म्हणटा तेमी स्लो वचपा जाय न्हू हायवे न्हू गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. म्हापशा गिरी वाठारात सुक्या तणांक उज्यान पेट घेतलो. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धांव घेत थळाव्यांच्या मजतीन उजो आटोवपाक धाडलो. पळयात उजो पालोवपी जवान रणजीत गांवकारान दिल्ली पुराय म्हायती. पणजे कंट्रोल रुमाच्यान हे येयल्ले मॅसेज येयल्ले हिंगा आमच्या म्हापसा कंट्रोल रुमान कित्याक हिंगा ड्राय ग्रास हेका जाला गिरी पेट्रोल पंपा कडेन मागीर आमचे गाडी इमिडियटली आमी टर्न आवट केले आनी तो वचून स्पॉटार पयलें कितें मातसो वयर चडावाचें आसलें गाडी बी वयर स्पॉटार पावना आसली मातशें आमी मातशें फुडें गेले चोडोन बी आनी ते मातशे घरा बी सायडीन आसली ती मातशें मागीर उजो बी मातशें पालयलें आनी तेमचे लोकल वाड्याच्या लोकांनी मातशें आमकां हेल्प केलें आनी आमी तो उजो कंप्लिटली पालयलो नॅचरल फायर बिटर घेवन आनी कंप्लीट करून मागीर आमी परत स्टेशनार रिटर्न येयलो. सो कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की फायर कसो कॉज बीन जालो तो फायर कॉज कसो म्हणून कांय सांगना तेमी नॅचरल कॉज नॅचरल शॉर्ट सर्कीट जावंक शकता कोणी सिगरेट ओडूंक शकता अशें जाता. ओके सो कितें लॉस बीन जालें खंयच्या घराक बीन लागीं आसलें चड काय ना घरा सायडीन आसली पूण तुमी सेव केलें ते सगळें ओके आनी लोकल पिपलान मातशें हेल्प केलें वाड्या गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगेज, समृता खणगांवकार आनी शिवानी सांगेलकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. मडगांव ESI हॉस्पिटला लागसर आशिल्लो रस्तो 15 दीस आदींच हॉटमिक्स केला. हॉटमिक्स करता थंय आसा तो खणूनय उडयलो. त्या भायर उदकाचे पायप फोडून नासाडी केली. एके वटेन मास्टर प्लॅन करतात आणि दुसरे वटेन रस्ते पिड्ड्यारूय करतात. खणकाम सुरू केल्ल्या सिवरेज खात्याच्या कंत्राटदाराक सावयवन फुलांचो तुरो भेटयलो. पळयात संदीप तुयेकाराचो रिपोर्ट. आम्ही आज बुके दिवपा कारण इंजिनियरचो क्रिएटीव कॉन्ट्रॅक्टर क्रिएटीव म्हणटा ताका आमी बुके प्रेजेंट केला आनी बुके प्रेजेंट करपा कारण म्हणल्यार कितें एक रिकॉर्ड सामको कायम केल्लो आहा तेमी हॉटमिक्स घालता थंय आसा 8 दीस सुद्दां जावना आनी विथीन 8 डेज आतां ते डिगींग करपाक लागला. 15 दीस फाटी हे रस्ते हॉस्पिटलान केल्ले जो ESI हॉस्पिटलाच्या जागा नाशिल्लो तो रस्तो आनी कालूच राती सिवेज डिपार्टमेंटान तो रस्तो फोडिल्लो आसा कितें सिवेजीचें काम करपा खातीर आनी तो रस्तो फोडलो तेन्ना जे कोणा उदकाचे पायप आसले ते फुटोन सगळी उदकाची नाशाडी जाता आनी हे जे अशे रस्ते फोडटात जेंचे कांय कोऑर्डिनेशन नासता. आतां समज जो रस्तो फोडपाचो आशिल्लो जाल्यार तो हॉट मिक्सिंग करच्याक पयलीं फोडपाचो आशिल्लो. अशे रस्ते केन्नाय फोडटात आनी आमचे जे टॅक्स पेयर पयशे दितात तेंचे पयशांचो इबाट जाता. मडगांवचो रस्तो 15 दिसां आदीं हॉटमिक्स केला.
संबंधीत खात्या कडल्यान परवानगी घेवन रस्तो फोडला. रस्तो फोडपाकच जाय आसलो जाल्यार हॉट मिक्स करचे आदी हे काम करपाक जाय आसले. रस्तो खणटाना उदकाचे पायप फुटून उदकाची नाशाडी जाल्ल्याचे ॲडव्होकेट स्नेहलान सांगले. खणकाम केल्ल्या कंत्राटदाराक सावियो कुतीनोवन फुलां भेटयली. लोकांनी आतां तरी जागे जावचे. लोकांच्या कश्टाचे पयशे सरकारान अशे लुटचे न्ही. फंड आनी टॅक्स घेवन सरकार कशे ते इबाड करता ताचेर सावियो उलयलो. आम्ही त्यांना त्या विचारलं की तुम्ही परमिशन आहा काय म्हणून. तांकां परमिशनय दिल्ले आसा कलेक्टरांतल्यान आमकां दाखयलें तांणी परमिशन. 28 फेब्रुवारी दिल्लें आहा आनी 22 फेब्रुवारी तांणी एप्लिकेशन घायल्लें फॉर परमिशन आनी तांकां परमिशन दिल्लें आहा. आतां हो कोऑर्डिनेशन कितें चलता तो तुमकां दिसून येता सांगपा म्हणल्यार 8 दीस जावन हे हॉटमिक्स घातल्यार आनी दीस इज अरावंड 1.8 किलोमिटरान तांकां हे पायपलायन घालपाक म्हणटा ते प्रेशराचे. सो हे डिगींग चालू केल्लें. ऑक्टोबर म्हयन्यांत ह्याच रोडाचेर रामलर घातिल्ले आमच्या आमदारान आनी नाल फोडिल्लो रामलर घालपाक. आमी केन्ना खंयचो आमदाराक रामलर घालता आसतना नाल फोडटा पळोवना, पूण मडगांव नाल फोडपाचें हें कायमच आसा. आनी ऑक्टोबराक आयले उपरांत रोखडेच ताजे वयल्यान हॉटमिक्स येयलें. सो कशे भाशेन पब्लीक फंड्स हे भाशेन वेस्ट करता ते मडगांव दिसती पडटा. आनी मागीर वर्सा वर्स आमचो आमदार बसून प्रेस कॉन्फरन्स घेता रिपोर्ट कार्ड म्हणून आनी इतली कोटी हॉटमिक्सा म्हणलें, इतली कोटी ड्रेनेजा म्हणलें, इतली कोटी आनी कित्याक म्हणलें हें सगळें लिस्ट दिता. पूण हे पयशे हाचो थोडे उपयोग जाता काय वेस्ट जाता हे भाशेन हे असले कारस्थानां दिसून येता. ह्या रोडाचें ब्युटिफिकेशनय बी टेंडर जाल्लो मे म्हयन्याक 8 मेयाक चीफ मिनिस्टर येवन नाल फावंडेशन स्टोन घातिल्लो मे गेल्ल्या वर्साक. आज पासून ते ब्युटिफिकेशन असलं कांयच सुरवात जाली ना आनी फर्स्ट ब्युटिफिकेशन जावपाक आसा तेंवूय आमी रावल्या पळोवपाक. पूण हे भाशेन पब्लीक फंड हे वेस्ट करतात हें सारकें न्ही. कित्याक फायनली इट इज पब्लीक टॅक्स पेयर्स मनी. लोक कॉस्ट काडून टॅक्स फारीक करता गव्हर्मेंटाक. हे भाशेन लुटपा न्ही. आतां आमी आसा हांगा ESI हॉस्पिटला कडेन मडगांव वॉर्ड नंबर 20. हांगा तुमी पळोवपाक शकता की सिवरेज लायन हांगा जें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा थंय उदका पायप फुटून हांगा वाटेर आख्खो रोड ब्लॉक जाल्लो आसा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. वेर्डे कुंकळी वाठारांत श्रीराम पुरुष मंदिराचो प्रतिस्थापन सुवाळो दैवज्ञ लोटलीकार कुळपुरुषान घडोवन हाडला. देवळाची प्रकार शुद्धी जाली. आतां पुनर्प्रतिस्थापना कार्यावळ जातली. जगभरातल्या लोटलीकारांचो हो उमेदीचो खीण पळयात. हे समस्त लोटलीकर हे भारतान असो भारताचे भायर असो खंय आसा खंय त्या सगळ्यांचे एक पवित्र अशें श्रद्धास्थान. कुळदेव आमचो रामनाथी. म्हणून रामनाथी सुद्दां गेले जाल्यार तुमी पुरसाची सेवा तुमची जावना अशें सांगतकूच सगळे हांगा धांवत येतात. अशी ह्या देवस्थानची एकूण ख्याती आनी तेजी सासाय आसा. हांगा अनेक वर्सां पासून सेवा पुरुषाची म्हणून जायत आसता. कुळपुरुषाची आमचो इतिहास असो सांगता की कितलीशे शेकडो वर्सां पयलीं हांगा लोटलीकर हो समाज हांगा अस्तित्वान आशिल्लो. आमच्यान 1-2 किलोमिटर सुमार अंतराचेर एक तळी आसा जाका शेतीची तळी म्हणटात. ज्या जाग्यार आमी दर वर्सा आमचो मुख्य उत्सव जो आसा जाका जोगट आनी कुळगत म्हणटात ह्या उत्सवाक आमकां थंय वचून आमी हजेरी लायतात. आनी हेजे वयल्यान आमकां कळटा की हो बऱ्याच वर्सां पासून म्हणजे खबर ना आमकां की केन्ना पासून सुरवात जालो जायत तो. म्हणजे ह्या खातीर आमी ते जाणा जावपा खातीर एक विधान आशिल्लें अष्टमंगल म्हणून तें विधान आमी घडोवन हाडलेलें. तेतूंतल्यान आमकां जाणा जावपाक जाय आशिल्लें की ह्या सगळ्या प्रत्येक गोश्टी फाटलो कितें इतिहास जो आसा
तो फुडल्या येणाऱ्या पिढी पर्यंत जर पास करतले जाल्यार आमकां थोडीशी तेजी म्हायती जाय आनी जेन्ना आमकां तेजी म्हायती मेळ्ळी तेन्ना आमकां खरें खूब बरें दिसलें की आमी बऱ्याच वर्सां पासून ही आमची देवाची सेवा चालत आयिल्ली आसा. सगळे लोटलेकारांक ह्या प्लॅटफॉर्माचेर एकठांय हाडप, सगळ्याची एकी दाखोवन दिवप हे आमचो हो हेतू आसा. तो एक आमी संकल्प सोडला आनी तेजे वाटेन आमी काम चालू आसा. हल्ली आमी हांगा भरपूर चेंजीस जाल्ले आसात. हांगा पयलीं हांगा सामके रिमोट एरिया आसले, कांयच नाशिल्लें. हल्ली खूब हांगा आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकीचे सगळे स्ट्रक्चर हे केल्या, कंप्लीट केल्या आनी आमचें देवूळ आमी आतां सद्या एक बरें मॅनेज देवूळ म्हणून सद्या देवज्ञांगनी आमचें नांव जालां. आमी सगळ्यात पयलीं आमची वेबसायट आमी चालू केल्ली, आमचे वॉट्सॅप ग्रूप आसात आनी आमचे जवळ जवळ 1050 सुमार मेंबर आसात आनी आमची कनेक्टिविटी इतली आसा की एक कॉलाचेर आमच्यान 1 वरा भितर 200-300 लोटलेकारां आतां एकठी करपाक आमची कॅपेसिटी आसा. सो आमचो पुनःप्रतिष्ठापना जो उत्सव आसा तो मार्च म्हयन्याच्या 15 तारखेच्यान सुरू जातलो आनी 17 तारखेक सोंपतलो. सो 15 तारखेच्यान आमचे विविध गणेश पुजा हवन बी चालू आसतली आनी दुपारी मंगल आरती महाप्रसाद आसतलो. तसोच 16 तारखेक सकाळचे सुमूक पुजा आनी खुबशे आनीक देवकृत्याची कामां आसा ती आसतली. तशेंच दनपरां महाआरती आनी महाप्रसाद आसतलो. तशेंच आमचे कर्की मठाचे स्वामीजी श्री श्री सच्चिदानंद ज्ञानेश्वरी भारती हे कर्की मठाचे देवगज्ञाचे स्वामी, ते 4 वरांचेर आमचे देवळाक आगमन जातले. तशेंच तेंचे आमी स्वागत करतले. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. शेनवारा बेंगळूरच्या एम चिन्नास्वामी स्टेडियमात जाल्ल्या बायलांच्या प्रिमियर लीग मॅचीत मुंबय इंडियन्सान आदल्या हारांतल्यान परतून उडी मारून रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुराक 7 विकेटींनी हारयलो. मुंबय इंडियन्सान 7 विकेटी राखून RCBचेर सोयिस्कर जैत मेळयले. ह्या जैताक लागून MIS गूण पयल्या क्रमांकाचेर पावले. 132 धांवड्यांच्या लक्ष्यांचो फाटलाव करतना वेस्ट इंडिजाचो क्रिकेट खेळगडे हॅली मॅथ्यूज आणि यस्तिका भाटिया हांनी मुंबयची बरी सुरवात केली आणि 4 ओव्हरींनी 45 धांवड्यो केल्यो. यस्तिकान 31 धांवड्यो करून 2 सिक्सर आणि 4 चौक्यो मारल्यो, जाल्यार हॅलीन 26 धांवड्यो केल्यो. MIन दोनूय सलामवीर हारले तरी स्टँड इन कर्णधार नेट सायवर ब्रँड आणि एमेलिया केर हांनी 49 धांवड्यांची भागीदारी करून मुंबय सोयिस्कर स्थितीन दवरली. केर 25 बॉलांचेर प्रभावी 40 धांवड्यो करून अपराजित उरले. RCBन 8 गोलंदाज वापरले, पूण कोणाकूच MIचो फलंदाजी आडावंक शकलो ना. This is an opportunity. The pressure of getting Smitty Mandana. It's taken by Nat Sivabrant. Should be another wicket. A big wicket because we know how dangerous Richa can be. She goes for 7. When she gets going, it's difficult to stop her. That's Elise Perry. Off stump is uprooted. And the RCB have another wicket. They finish their last 20 overs with 131 on the board, 6 wickets down. Up and running is in the chase, Yastika Bhatia. There's no stopping this Mumbai Indians batting this evening. The 50's up to the Mumbai Indians in the 5th over. And she lays up that beautifully as Nat Sivabrant. Outstanding once again, Emiliaka. What a wonderful display of batting and shots we've seen this evening. Excellent batting display, excellent chase, and the high fives are back in the dugout for the Mumbai team.
गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी शिवानी सांगेलकार. फुडल्या सप्तकात हवामान सुके आसतले. एकसुरे सुवातेर उथळ धुके पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसां खातीर चडाव तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. येता त्या सप्तकात हवामान सुकदिणे आसतले. कांय सुवातांनी धुके आनी दव पळोवपाक मेळटलो. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 24 डिग्री सेल्सियस उरतले. सोमारच्या मेरेन राज्या खातीर हवामानाची शिटकावणी जारी करूंक ना. कांय प्रमाणात मळबाद कुपा दिश्टी पडटली. हवामान विभागाचो अदमास. आयतारा हवामान सुके, कांय कडेन दव आनी धुके. तापमान उरतले थीर, कांय प्रमाणात मळबाद कुपा. आयतारचे तापमान 33 ते 24 डिग्री सेल्सियस. हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबरांचेर हांगा सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.